आणि कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स अँड कम्युनिकेशन बाबा रोहन खावटे मागता तेंचे कडेन तांच्यानी आपले विचार या कार्यकर्ता मेळाव्याक मांडचे. भारत माता की ए माइक भारतीय जनता पार्टीचा हाऊस द जोश पलवरकर आम्ही हाऊस द जोश सगळ्यांचा आवाज एकाच बरोबर येऊन जाय. हाऊस द जोश आजच्या या कार्यकर्ते मेळाव्याक आमच्या बरोबर उपस्थित आमचे गोय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, तसेच आमचे उत्तर गोयचे पार्टीचे नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब दया कारबोटकर, बाकीचे सगळे व्यासपीठ आशिल्ले मानेस्त, झेडपी, सरपंच, उपसरपंच, पंच मेंबर्स, मंडळाचे सगळे कमिटी मेंबर्स, हांगा उपस्थित आमचे सगळे बुथांतले ज्येष्ठ नागरिक, उपस्थित व्हड संख्येन आयिल्ले आमचे कार्यकर्ते, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रेस भाव आनी भयणीनो, पयले सुरवातीक तुमकां सगळ्यांक हात जोडून थँक्यू म्हणटा, कित्याक सामक्या शॉर्ट टायमार मेसेजी धाडल्यो आनी तुमी सगळे व्हड संख्येन आयले म्हूण तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. आमी पयलींच्यान आमचे लोक आमची खरी शक्ती म्हणून जो आमी सुरवात केल्ली 2012च्यान ते आज पर्यंत आमी एक कुटुंब जावन फुडें वाटचाल घेतिल्ली आसा. बरें जावं वायट जावं सदांच बरोबर राविल्ले आसा आनी हे रिलेशन इतलें मजबूत जालां की रोहनाक जाय जाल्यार एक फोन मार, संदीपाक जाय जाल्यार एक फोन मार, स्वप्निलाक जाय जाल्यार एक फोन मार, आमचे व्यासपीठार बशिल्ले पंच मेंबर, झेडपी कार्यकर्ते कोणूय जावं एकामेकाक विशय सॉर्ट आउट करून फुडें वाटचाल घेत आसात. तातूंतल्यान 12, 17 आनी 22 पयलीं जाल्यार आल्दोना मतदारसंघाच्यान जो पर्वरी मतदारसंघ तयार जाल्लो त्या मतदारसंघाची पूर्ण तरेन आमी समज पायापलट केल्ली आसा, डेव्हलपमेंटाची पूर्ण तरेन फुडें विचार घेवन फुडें गेल्ले आसा, जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान तुमच्या खातीर हें जाल्लें आसा. ताचे तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी देव बरें करूं. 2022 आमी भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जातकर खूब जाणांनी विचार आपापले मांडीत रावले, पूण तांकां एक पूर्ण तरेन विश्वास आशिल्लो की रोहन समज डिसिजन घेता सारकेंच आसतलें म्हणून. आमकां पूर्ण विश्वास डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचेर आशिल्लो, जातूंतल्यान जे विचार 2014च्यान भारत ज्या तरेन प्रगती करीत आसा तातूंतल्यान विकसीत भारत 2047चे विचार मांडपाक लागले. तातूंतल्यान आमकां एकूच दिसलें की देश आमचो फुडें वचपाक जाय, प्रगतीशील जावपाक जाय आनी आमी मोस्ट पॉवरफुल इकॉनॉमी जावपाक जाय, जाल्यार ती फक्त नरेंद्र मोदी आनी भारतीय जनता पार्टीच दिवंक शकता आनी कोणूच दिवंक शकना म्हणून. आज आमचे डबल इंजिन सरकार, थंय प्रायम मिनिस्टर आनी हांगा आमचे मुख्यमंत्री सगळ्यांक घेवन आज आमचे गोंय फुडें व्हरत आसात. डबल इंजिन सरकारान आमकां खूब फायदो जालो आनी तातूंतल्यान गोंय फुडें व्हरता आसतना, विकसीत गोंय करता आसतना, मुख्यमंत्री आपलें काम करता आसतना आपापचे जबाबदारी दिल्ली त्या त्या डिपार्टमेंटांनी आमी काम करता हे खांबे मजबूत करपाक. विकसीत भारत 4 खांब्याचेर घडयले: महिला शक्ती, युवा शक्ती, गरीब कल्याण आनी कृषी. हे जेन्ना शेतकरी धरून सगळ्यांक 4 खांब्यार धरले तेन्ना आमी पयले एक धरून दवरपाक जाय, कित्याक आमच्या भितर धुसफूस घालून जे लोक येतात की भारतीय जनता पार्टी मायनॉरिटीची पार्टी न्हय, भारतीय जनता पार्टी फक्त हिंदूची पार्टी, हे जो अप्रचार करपाक लागता तेन्ना एक इम्पॉर्टंट आसा की आमच्या प्रधानमंत्रीन सगळे विचार कुशीक दवरून सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास हे जेन्ना सांगिल्लें आसा त्या माध्यमांतल्यान जात पात न पळयता सगळे जाण पावलां फुडें काडटात आनी ताज्याच सर्कलान विकसीत भारत 2047ची संकल्पना पळोवंक मेळटा. आज हांगा सगळे रिलिजन, कास्ट, क्रीड न पळयता एक हाचेर आयिल्ले आसात. कित्याक आयल्या की जे आमी करतात ते फुडें व्हरपा खातीर ती शक्ती प्रदर्शन तुमी करपाक आयले, विचार फुडें व्हरपा खातीर.
आज 2025 आमचे दामू नाईक बाब अध्यक्ष पद तांणी इलेक्ट जावन हांगा पूर्ण तरेन अध्यक्ष पदाची तांणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतिल्ली आसा. पूण पूर्ण परवरच्या तिनूय पंचायतीच्या लोकांच्या ऑन देअर बिहाफ बाब दामू नायकाक सगळ्यां कडल्यान आमी ताळयो मारून ताका आमी अभिनंदन करया. जो रोल ताणें आज घेतिल्लो आसा तितलोच चॅलेंजींग आसा, कित्याक ताणें मुख्यमंत्र्या बरोबर 27 हें ऑलरेडी सांगून दिला. 27 जेन्ना म्हणटात तेन्ना आमची सगळ्यांचो रोल जाता की आमी आमचे आपापले जे काम आसा त्या पर्यंत करून घेवचे. कार्यकर्त्याच्या नात्यान कार्यकर्त्याचे, बूथ अध्यक्षाच्या नात्यान बूथ अध्यक्षाचे, बूथ कमिटीच्या नात्यान बूथ कमिटीचे, पन्ना प्रमुखाच्या नात्यान पन्ना प्रमुखाचे, थंयच्या प्रभारीच्या नांवान प्रभारीचे, पंच मेंबराचे काम पंच मेंबरान करचे. सरपंचान झेडपीन आपापली जबाबदारी केली जाल्यार पूर्ण कामां सोपी जाता, बऱ्या तरेन जाता आनी ऑर्गनायज जातात. आमी हीच वाटचाल घेवन 12 आनी 17 भारतीय जनता पार्टी करतात तेच लक्षान आमी काम करताले. पूण आज आमकां अभिमान आसपा जाय ज्या पार्टीक देशभर आमी पळयता आसतना देशाक जे वेगळ्या विचाराचेर व्हेल्ले, वेगळ्या पथाचेर व्हेले, थंय तातूंत सहभाग आमी आसात. आनी हे आतां 27 जेन्ना आमी 2 वर्सां उरल्या जाल्यार विचार खूब येतले, अप्रचार खूब जातले. ह्या दिसांनी आमकां लास्ट 3 वर्सां आमी पळयतात लोकां कडेन विशयूच ना परवरीचें कितें उलोवपाक. म्हणून एक नवें सुरू जालां. हायकोर्टान समज डायरेक्शन दिलें घराचेर जी एक विधवा बायलीन थंय आपल्याक त्रास जाता म्हणून घाल्लें दोंगळे डेमोलिशन आयलें जाल्यार हायकोर्टाची गजाल रोहन खंवट्या खातीर जाली. हायवेचे जे कोणे पयलीं सायन मारून घेतिल्लें देवा खातीर राजकारण जावंक लागलें. मुख्यमंत्र्यान तें सुरळीत बरोबर आमी बसून सोडयलें, पूण देवाचेरूय राजकारण जालें. मुख्यमंत्र्याचेर म्हजेरूय अप्रचार करपाचो प्रयत्न जालो. पूण तुमकां एक सांगपाक जाय म्हाका की एक विश्वास तुमचो जो आसा म्हाका तो तुमी केन्ना तुटूंक दिवना आनी हांवूय केन्ना तुमचो विश्वास तुटूंक दिवचो ना. अन्याय केन्ना कोणाचेर जावंक दिवचो ना. उबो रावन रावतलो आनी बऱ्या वायटाक जशे उबे राविल्ले आसा तशेंच उबे रावन आमी फुडें वतले. म्हाका एकूच भंय जाला, कोण तरी एक जावंय भोंवता. फाल्यां भंय जाला की घरान समज घोव आनी बायल दोग जाण झगडली, भायर येवन म्हणशीत मिडिया कडेन रोहना खातीर जाला म्हणून. तितलेंच उरलां फक्त. पूण आमी ठाम आसा. आमकां आमची कामां खबर आसा, आमकां आमचें कार्य खबर आसा, आमकां पार्टीच्या खातीर आमी कितें करपाक जाय ती जबाबदारी खबर आसा. आनी आज आमच्या भितर जेन्ना नवे मंडळ अध्यक्ष निवडून येवपाचे जाले तेन्ना पार्टीन सांगलें की 35 आनी 45 हाज्या भितरल्या भुरग्याक काडात म्हणून. सो खुबशे जाण जे आमी चिंत्ताले जे अध्यक्ष पदार आमी BJP पार्टी कडेन आनी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतले तेन्ना आमकां विचार आमचे बदलून पार्टीच्या कायद्यानुसार आमकां काम करचें पडलें. सगळ्यांच्या विचारान विनीताचें नांव आयलें आनी विनीत आज आमचो भारतीय जनता पार्टीचो मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून हांगा इलेक्ट जावन आयलो. इलेक्ट जातकर हांवें सगळ्या आमचे पंच सरपंच झेडपीक एकूच सांगलें, तो दिसता आसतलो भुरगो, आमी एखादी सिनियर आसूंक शकता, पूण एक फॅमिली एक टीम वासुदैव कुटुंबकम म्हणटा आमी आनी प्रधानमंत्री उलो मारता 1 अर्थ 1 फॅमिली 1 फ्युचर, जाल्यार आमी ती हांगा मुळांतल्यान सुरू करची पडटली. जातून पार्टीन आमी सगळे कार्यकर्ते, सगळ्यांचो रोल वेगळो. मुख्यमंत्र्याचो रोल मुख्यमंत्री म्हणून, म्हजो मंत्री म्हणून, दामू बाबाचो अध्यक्ष म्हणून, बाकीच्यांचो कार्यकर्ते. पूण शेवटी आमी सगळे कार्यकर्ते आनी कार्यकर्त्याच्या नात्यान कोण व्हडलो कोण सकयल कोण ना, सगळे बरोबर आमी एकूच पावलान जमनीर दवरून जेन्ना चालना घेता एक विचार घेवन की राष्ट्र प्रथम आनी मागीर पार्टी म्हणून, तेन्ना इंडिव्हिज्युअलाचें कांयच जायना. आनी पार्टीचो जेन्ना अध्यक्ष मंडळाचो आसता तो मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून ताका तितलोच सपोर्ट करून आमी पंचायत जावन सगळे कार्यकर्ते जावन सगळ्यांक नम्र विनंती करता की जी वाटचाल आमी आतां फुडें घेतले तेन्ना विनीताचो रोल, ताचे पूर्ण नवे मंडळाचो रोल, जी कमिटी आज जाल्या तांचो रोल खूब म्हत्वाचो आसा. तांकां तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आनी जसो म्हाका सपोर्ट दिला तसो तुमी तांकां सगळ्यांक बऱ्या तरेन सपोर्ट करतले अशी खात्री बाळगिता. विनीत आनी ताचे पूर्ण मंडळ जी आज इलेक्ट जाल्या आनी तांचे आज सत्कार जालो तांकां पूर्ण तरेन तांचें अभिनंदन करता आनी तांकां बेस्ट विशीस दिता की बऱ्या वायटाक बरोबर रावन जेन्ना कार्य खंयचें करता तें वायट केन्नाच जायना, बरेंच जाता. विश्वास उरपा जाय. विश्वास समज ना कांयच ना.
ट्रस्ट फॅक्टर इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट फॅक्टर इन एनीबडी. रुमर मिल आसतले, कोण उलयतले, कोण उलोवचे ना, सगळें बरें आसा. आमी एकामेकाचेर जी आतां पर्यंत विश्वास दवरून फुडें सरिल्ले आसा तेन्ना तसोच विश्वास फुडें दवरून वचपाची गरज आसा. खुबश्या लोकांची कामां आसा, खूब म्हणटा आपलें हें जावंक जाय, आपलें तें जावंक जाय. तुमची भावना आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटात, कित्याक त्या तरेन सरकाराची योजना, सरकाराचे पॉलिसी, सरकाराचे विचार त्या तरेन बदलपाची जी गरज आसता ते आमी बसून उलयतात. सगळ्या खातीर थोडो टायम जाय पडटा आनी जेन्ना टायम जाय पडटा तो टायम तुमी दिवचो पडटा. कित्याक कोणाची आयिल्ल्या मनशाची विचार, कोणाचे ड्रीम, कोणाचे विजन समज फुडें व्हरतले जाल्यार व्यासपीठार आशिल्लो मुख्यमंत्री आनी आमचो बाब दामू नायक आनी पूर्ण टीम सक्षम आसा ही कामां फुडें व्हरपाक. जाय जाल्यार तुमचो साथ आसा की ना? आसा की ना? मागीर आसा जाल्यार आमी आतां फुडें वता आसतना ही फुडें ZP इलेक्शन येतलें, मागीर आमचें इलेक्शन येतलें. ही इलेक्शनां इतलीच भुता पर्यंत आमी काम करून आयच्या तारखेच्यान आमी करपा जाय की आमी लास्ट टायम बार्देजान हायेस्ट आशिल्ले. सिटी जावन आनी अर्बन आनी रुरल मिक्स जावन आमी भारतीय जनता पार्टीक 7,500ची लीड घेवन आमी हांगा आयिल्ले. आज लक्ष आसतना सदांच फुडें वयर आसपा जाय आनी ताज्या खातीर आमचे पंच, सरपंच, ZP, आमचे अध्यक्ष सगळें काम करता आसतना ते अंत्योदय प्रमाणे आमी जेन्ना पावतात तेन्ना तितलेंच आमच्या कार्यकर्त्यांचें काम जाता की तो बूथ आनी सक्षम करचो, आनी घट करचो. प्रायम मिनिस्टराचे विचार, थंय जाल्ले कितें चलता, गोंयचे विचार, मन की बात, जे आमी विचार हाडटा ते लास्ट मनशा कडेन जेन्ना पावता तेन्नाच त्या मनशाक कळटा की खरें कितें चल्लां तें. थोड्या वाठारांनी अशें आसता की महिला आपली घरांतले 4 वण्ट्यो सोडल्यार भायर सरत ना. एखादी तिका खबरूच नासता की जगान कितें चल्लां तें. पूण तिका एक खबर आसा की एक प्रधानमंत्री आमचो देशाचो आसा जो देश फुडें व्हरपाक फुडें सरला आनी तिका तो ठाम विश्वास थंय जेन्ना आसता तोच विश्वास गोंयचो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमी जे काम करता ते लोकां पर्यंत जेन्ना पावता, स्कीम पावता तेन्नाच ते बऱ्या अर्थान लोकांक कळटा कितें आसा तें. बूथ सक्षम करप, बूथ सशक्तीकरण करप, 50 प्रमुखांक घेवन बसप, हे खूब कार्यां सुरू जातलीं. बुथार विजिट्स आमचे कंटिन्यूस आसात, फुडें जातले. आनी ईच बुथा कडेन उलयता आसतना सगळ्यांचो म्हाका एकूच तुमच्या कडल्यान एक उलो जाय की आमी पळयता आसतना एकूच हातूंतल्यान पळयतले की आमी राष्ट्र प्रथम म्हणटले आनी पार्टी मागीर. आनी पार्टी खातीर आनी राष्ट्रा खातीर आमी समज काम करपाक आमी थोडे आमचो टायम काडलो जाल्यार सगळ्यांची कामां ऑटोमॅटीक जाता. आज कार्यकर्ते मेळाव्याक आमचो बाब दामू नायक खुबशे विचार फुडें व्हरतलो. पूण पर्वरी मतदारसंघात जे आज पर्यंत डेव्हलपमेंट जाला ते हांव अपक्ष जावं नाल्यार आज भारतीय जनता पार्टी बरोबर सरकार भारतीय जनता पार्टीचोच आशिल्लो आनी झगडून जावं नाल्यार बरोबर रावन आमी कामां करून घेतल्या. जातूंतल्यान पर्वरी मतदारसंघात उदकाची समस्या जावं, लायटीची समस्या जावं, गार्बेजीची समस्या जावं, सिवरेजीची समस्या जावं, प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावं, नवे रस्ते सर्व्हिस रोड सोडून ODP रस्तो जावं, नवो येता तो रस्तो जावं, नाल्यार येता तो व्हडलो फ्लायओव्हर जावं, हें फक्त समज जाला जाल्यार सेंटराच्या आनी स्टेटाच्या डबल इंजीन सरकारान. पूण तुमच्या कडेन मागता मुख्यमंत्र्याक तुमी सगळे ताळो मारून थँक्यू म्हणात. जातूंतल्यान आज आमकां काम करता आसतना जे डेव्हलपमेंट पंच मेंबर मागून येता मदींच बंद केले होते. आज पर्यंत जितले फुडें डेव्हलपमेंट व्हरपा जाय ताज्या खातीरूय आमकां पर्वरीचो आतां फ्लायओव्हर आयलो, बाकीचे आयले. एक डेव्हलप्ड कॉन्स्टिट्युएन्सी खंयची आसची, ही पर्वरी प्लॅन एक 20 वर्सां कशी आसची हे विचार घेवन आमी फुडें सरल्या. तातूंत आमकां मुख्यमंत्र्याचो पूर्ण तरेन साथ मेळटा. PWDचे जावं एज अ मिनिस्टर नाल्यार बाकीचे खंय खंय मागण्यो करता तो टायम काडना आसता रोखड एप्रुवल दिता. जातूंतल्यान जी पंचाची मागणी आसता, सरपंचाची मागणी आसता, आमच्या ZP बाय कविता गोपेश नायकाची मागणी आसता, तांच्यो सगळ्यो मागण्यो पुरोय करता आसतना त्या वाड्याक तो जेन्ना डेव्हलपमेंट पावता तेन्नाच खऱ्या अर्थान डेव्हलपमेंटाची तुमकां रेनबो दिश्टी पडटा. खुबशीं कामां जातलीं. एक फॅमिली जी आसा ती तुट्टा आसतना वेळ लागना, घट धरपाक लायफ लागता. आनी आज पर्यंत आमी बऱ्या वायटाक कोणें अप्रचार केलो आयकून घेतला आनी आमी सगळे अभिमानी आनी स्वाभिमानी पर्वरकार खूब हुशार आसात की आमकां खरें फुडें कितें जाय आनी कितें करपाक. एक सायडीक भारतीय जनता पार्टीचे प्रधानमंत्रीचें नेतृत्व आनी दुसऱ्या सायडीक तो पळगोंडो
तांबडो बूक घेवन भोंवता. राहुल गांधी ताका विचारलें कॉन्स्टिट्यूशन संविधानात समज तुटी हाडटा आनी बोवाळ मारता पानां कितलीं काय म्हणून तेन्ना जाल्यार आपल्याक खबर ना. ज्या मनशाक संविधानाची पानां कितली ती खबर ना आनी बूक दाखयता तो देशाक खंय व्हरतलो फुडें, ताजोय प्रॉब्लेम हांव समजूंक शकता. सकाळीं उठ्ठा आसतना पूण समज मनीस उठलो कळ्ळें न्ही कितें म्हणटा तें, किल्ल्यान कळ्ळें आसतलें. तेन्ना तुमकां कळपाक जाय मनीस कितें करून सोदता दिसाक ताका स्वताच खबर नासता. काँग्रेस पार्टीन आज पर्यंत लास्ट 1 वर्सात फक्त तुकडे तुकडे गँग म्हणपाची तीच भाशा उलयली, ताचे वयर काय उलोवना. कशें राष्ट्र तोडप, कशें स्टेट्स तोडप, कशें लोकां भितर अप्रचार करप हे मोठ्या प्रमाणात ते उलोवंक लागले. कशें जोडप, कशें एकठांय हाडप आनी कसो देश फुडें व्हरप हो फक्त आमचो माननीय प्रधानमंत्री उलो मारता. ताच्या खातीर समविचारान आमी सगळे जाणा बरोबर राविल्ले आसा. हीच भाशा फुडें व्हरता आसतना आमी तुमी सगळे संघटीत आसतले अशी आशा बाळगिता. आयच्या दिसाक जो सुरवात जाल्ली आसा ती सुरवात जाल्ली आसा ती हांगा एक कार्यकर्तेचो मेळावो घेवन सोंपन ना. सुरवात जाल्ली आसा ती मशाल आमी फुडें व्हरची पडटली आनी तातूंत तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसतले अशी आशा बाळगिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय भारत.